सर, म्हादयचेर मिटींग जाली आयज. म्हादई आंदोलनाची निर्मला सावंत, राजन शिरकार आनी सगळे जाण म्हाका मेळपाक आयिल्ले. हांव आनी डब्ल्यू डी मिनिस्टर आशिल्ले. तेंच्यांनी काही गजाली ज्यो सरकाराक सजेस्ट केल्या, आमी तेंच्या इन कन्सल्टेशनान आसा. What ever the thing आमी रिगार्डींग ए जी आनी बाकीचे एडवोकेट हांच्या कडेन डिस्कस करतले. We are very, हांव पयलीं पासून जें सांगता, we are very much serious. तेंच्यांनी सांगिल्ल्यो गजाली आमच्या तकलेन आसात आनी आमी त्यो ऑलरेडी कन्सिडर पयलीं केल्ल्यो. सेंट्रल लिडर्सांक मेळटले तांकां घेवन? तेंच्यांनी सांगलां की अपॉयंटमेंट फिक्स कर म्हणून. हांव बाकीच्यो सगळे सिट्युएशन्स तेंच्यांनी एनवायरमेंट मिनिस्टरान अपॉयंटमेंट मागल्या. प्रोटेक्शनूय. तो तेंच्यांनी जो मागीर प्रोटेक्शन आपल्याक तो ते म्हादई ट्रिब्युनलांनी पयलीं परमिशन दिवपाक जाय, मागीर प्रोटेक्शनाचो विशय. आमी त्या पयलीं Mhadei tribunal should allow. Same, one more thing is former CM Parsekar said he's ready to join BJP. Suspend केलो. Same, one more thing, बंद करा.